तशी ये साधारण वेदांत म्हणताना त्या वैभव म्हणताना ग्राह्य दिसतात त्या प्रकाराचे नसते. त्या खातीर ते कोणेही मेळले तशी वाजूचे, मेळले तशी मनाकुरची विषयी न्हय. तसर जनांनी म्हळ्यार ते कोणाक सांगूक कळलेले तसर जनांनी मात्र ते सांगूका आनीक सांगूच ते कोणाक कसर सांगले ते धत्तने ते मात्र सांगका ऑडियन्सान स्टँडर्ड मना करून मागीर सांगका अशी म्हूण सगळे आसता. म्हणटना त्या प्रकाराचेर आतां सहज आमी सांगतात तरी म्हणजे आमकां व्हड व्हड तत्व कठीण मना वरच्या कश्ट रातच्या कश्ट फक्कीण कसम कसम करूं गेल्यार ताजे पयली करणी देखून आमी कश्टा. आतां एक 5 फीट उडलो, एक 6 फीट उडया मस्त अभ्यासान चर्च कोण घेवया शिवाय एका पाटी उडूंक गरज पडची ना. तश प्रकाराचेर एका पाटी करूं गेल्यार पडटा. त्या प्रकाराचेर मस्त विशय तशे आसतात. आमी कोण सांगचे न्ही जाल्यार लोकांक तूं एक सट्टा कही आश्चर्यचकित करता म्हण खातीर तसंच उपनिषद आनेकाचेर एक पाटी सगळी राखयतना आयकता काय कसल म्हणून व्हड म्हूण करता. उपनिषद नवे व्हड म्हूण करता बहुमानान आयकतात भारी पांय पड आयकतात. आयकून जालें नंतर येयले रे तूं आयकिलें चिन्मयान सगळे आशिल्ले वय हांव आयकिलें कसं सगळं उपनिषद आयकुपण तिनं उपनिषद तो सांगता जालें तुमी आयकिल्लें रे मनाक गेल्लें रे मागीर तुमकां तुमगे जिवितांत आनी कांयपणीक पलट जाता बदलावणेच्या कांयपणीक त्या कळ्ळी ते दार सांगली कशें कळचें हांकां. आमगेलें जीवन आशिल्लें मोट्टू कशें की उच्च मट्टा आयलें व्हडपण उच्च मट्टा हाडची कशें म्हूण ताण सांगिल्लें देवार विशय कोणाक दृश्टार्थात देवाक सर्वांतर्या म्हणटा वय म्हणून आमी सांगया. कसलकी अस्थी आसा अस्थी कसलकी ती खूब येयला भार धाम येयल्या म्हण घेता एकल्यान ताजे फुडेची सर्वांतर्याम देव देखून सर्वांतर्याम देव आशिल्लो सर्वांतरी देव आसा देखून कसलेय भंय फोडका म्हूण ना कोणाकय भिवका म्हूण ना अशें ताणें कसलकी म्हणा अस्थी तातूंत देव ना आमी कित्या वायट करता तेमकां उडोवपाक मागीर ते सागेर मनशाले वचून पळय हांव मर न्ही तिणें कोपूर तरी पांय आपणाक मत हांव मर न्ही जाल्यार तूं सांगीर म्हूण सांगून हत्तीन देव आसा न्हय म्हाका कशें पार करता म्हण तो रावलो ती म्हाका इल्लोच केल्लो तिणें कसो तूं सांगलें बरें तुवें तो अस्थींत देव आसा म्हणलें न्हय पळय पण तिणें ताजे भितर वयर एक बशील आसता न्हय तो देव न्हय म्हूण सांगून काडून तुवें आनी दूर सर म्हळ्यार दूर काडून तुवें तो वयर बशिल्लो आशिल्लो तो बाबा मान आशिल्लो म्हूण सांगलें काय म्हणटना आमकां देव म्हूण मना करच्या बारीक कश्ट आतां एक चेल्ल्यान आनी एक चेल्या मारलो जवळी ते मारलेले चेल्याक तो आनीक बरें तूं आयक तरी कर वैद्य म्हूण तूं देव जे आमकां मारचवें तूं मात उलोवचवें देवाला आयकतालो अर्थ कसो म्हणल्यार आमी सांगू जावचे विशय आयकूया जाल्यार विशय जावचे आमी प्रॅक्टीस हाडू जाल्यार विशय प्रॅक्टीस म्हळ्यार आमगेले हातूंत तातूंत बाकी आमकां तें कशी ना आमकां माधवांक प्रत्येक जाण नियम घालिल्ले तातूंत सामान्य जावन कोण कोणाक कसर उपासन करचे अधिकार आसा अशें म्हणटना सर्वांतर्याम ज्यान उपासन करचे अधिकार लक्ष्मी आनीक ब्रह्माक म्हणटा कोणाकय जाल्यार तितलें कंप्लीट ना बाकी देवाक ब्रह्माक आनी लक्ष्मीक मात ब्रह्म तागे पुतू सुवेक ब्रह्मा देवानां प्रथम संभव सुवेक ब्रह्म जालो देखून ब्रह्म विष्णू पूत आनीक ताका आनी लक्ष्मीक मात्र कांय कळटा
तो अधिकार सर्वांतर्यामून देवा उत्पादन करूचा तरीका ताक पळी तरा हातून देवालय प्रॉपर्टी दिसते प्रॉपर्टी दिसल्यारी ताक तो देव जन्म ते कशी म्हणून म्हणल्यारी सामान्य जावन आता काणपणे वर्तमान उल्लेख ना रे तुका तोंड पडेल फुले आनी काय घास येयलो म्हण नावे सिमिलर काय पडटा ना फॅमिली सिमिलर ते पडटा ना तो किंवा म्हणून संशय जावन आमी म्हणाचे तशी देवाल ते प्रॉपर्टी देखू पडटा देवाल आम ते गुड घास येना सिमिलर पडटा ना आम ते बळोवचा कष्ट आसतले ते लोकांड म्हणून करता देव म्हणून बळोवचा भारी कष्ट आसता तेज म्हणून तसा विषय तांकां मात्र साध्य तांकां देखू पडटा त्या प्रकारे देखून आमी तशें करूं नज करूं गेले जाल्यार पडटलो म्हूण सांगता पतन ही दृश्यते पडटलो ते देखून आमी हे इतिहासांनी विशय म्हणजे बगल कसलेय नाही तशें ते व्हड व्हड विशय भारी कठीण आसा आनी सांगसान विशय आमकां अनुभवाचे विशयान देवा मना करच्याक समजुच्याक आमी मना केले आमकां आनी चड करता ते खातीर चडतावत आमी कसन करता म्हळ्यार देवा विशय चड अनुभवशील करतले भक्ताल चरित्र भक्ताल विचार भक्तांक देव पाविलो भक्तांक येयले कश्ट त्या वेळेर ते कश्ट कशे निवारण जाले ते सगळे आमी पळयता ते भार छान ते लिटरेचर छान ते आमी मना केल्यार छान ताज्या भायर आमी विशेष वस्तू मना करच्याक साध्य ना जाल्यार मना केले म्हूण दिसच्याक पुरो कश्टाक करच्याक कित्या म्हणल्यार सहज आतां आमकां मातभांक तुमकां तरी तुमी कशें निंगिल्यार फुडलें सांगू तुमगे स्टँडर्ड पळोवन तुमकां म्हणटना वेदांत सांगता तरी म्हूण जाल्यार अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा म्हणत एक सूत्र ते सूत्रा प्रारंभात अथ अथ आता हा म्हळ्यार प्रयोजन आसा देखून ब्रह्म जिज्ञासा ब्रह्मज्ञान पावच्याक इच्छ पावता तशें म्हूण ते सूत्रांत अथ म्हळ्यार अनंतरम त्यानंतरम ते तशें पूण कसलें ते म्हणटना अधिकार प्राप्ती अनंतरम ब्रह्मज्ञान शिकुका ब्रह्मज्ञान मेळका म्हूण सांगून ताका शिकुका जाल्यार ना मना करता जाल्यार ताजे फुडें जावका जाल्यार ज्ञान अधिकार अधिकार म्हळ्यार म्हाका कसलोय न्ही आमकां अधिकार म्हणजे आमगेलें मन आमगेली बुद्धी आमगेलो आत्मा जन्म जन्मांतरा चिकलान करतना लागून आसा तशीची आमचे जन्म जन्मांतराचे संस्कार आसा तांचे सगळी बांदून पळयली आत्माक थोडे मट्टा पडी थोडेचे देव जाव का देव जावू का अशी म्हळ्यार एक घट्टीक आशा उपजू का चढतावत आमकां सगळ्यांक आस म्हूण दिसता जाल्यार तुमकां सहज एक घटकडे एक भारी प्रितीचे कोणाकय हुशार जाल्यान जाल्यार तुगेलें मन चंचल जाता तुमी करची न्हय तुमी जावका म्हूण करचें न्हय जावची तशें जास्त कित्या म्हण जाल्यार प्रकृती म्हणटात ते प्रकृती ताका आमकां कांय करूंक इतली बलिश्ट की ब्रह्मादीक देवान बांदून घाल तिच्या वयर म्हण जाल्यार परमात्मा प्रकृती म्हण जाल्यार जड आनी चेतना चेतना प्रकृतीक महालक्ष्मी तशें आसतना प्रकृती भितर आमी पळयला हाका आमकां पोप हें सगळें ते देखून ज्ञान पावच्या इच्छ पावका जाय ताजे पयलीं आमी करता जाल्यार सुरवेक देवाल विशय आयकता मस्त आयकता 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 देवान महात्मा मनावून थोडे मट्टापणी आमकां जावका म्हूण कळीत कळीत छान एक प्रिती महात्म्य ज्ञानपूर्वक सुदृढ स्नेह म्हणटात भक्ती ते थोडे भक्ती जाल्यार जाय जाल्यार आमी अधिकार पावना ज्ञान अधिकार पावका जाल्यार ताजे पयले सुरवेक वैराग्य म्हणटा ती मागीर भक्ती म्हणटा ते मागीर उपासन जशें ज्ञान अशी तर
म्हणताना आम्ही विरक्ती म्हणले आमकां कष्ट जाल्यार इतलेपणी आमकां जावका देवान दिल्लें पुरो ती विरक्तीपणी आमकां आसूं कसन दिलें की देवान तसा आसतू तशें पळयलें हें पण आमच्या मनांत येवका देवान आमी कसरकी मस्त प्रयत्न केले निश्फळ शे इतले प्रयत्न करून निश्फळ जालें अशें बेजार दिसता केल्ले कर्माक खंडीत फळ ते वेळेर केले तुमचे प्रयत्न त्या वेळेर मेळ्ळी जाल्यार आनीक फाट मेळटा हाका संशय ते देखून एकटे दोनीचे देवाल इच्छा आसल्यार मात्र जावचे आमगेले प्रयत्न देवाल इच्छा ओट्टू जाते ते पूर्ण जावचे देवाल इच्छा ना देखून जाय न्ही हांव आज चुकिल्लें म्हगे प्रयत्न केले देवाल इच्छा ना ते तृप्तीपणे आमकां ना जाल्यार आमकां हें बट आमी हें कोणी सांगची न्ही आयज तुका नाका सांगना ती जाल्यार अधिकार म्हणलें खंडीत येना म्हूण सांगच्याक शास्त्र सांगता ते निमित्ती आमी सुरवेकर भक्त सांगेलें हांगेलें मस्त विशय आयकुचे जाल्यार चितल मठाक डायजेस्ट करचें आनी तांणी कशी तृप्त रावता म्हूण मनाक करचें कांय देवाल विशय करचें हाजे आमी देव दिता एकलो आयलो तो हांगाच न्ही की गोरो दुसरो युरोप येयलो हांगा ओपन आसलो येयलो आमी हांगा बसून तो हें बस आनी तो मळलो सामक इंग्लीश येता उलयल्यार येता थोडें कळटा कांय कळना म्हणून मागीर तो उलयतना म्हाका इंडिया म्हण भायर चांग दिसता हांव काय चांग दिसता मागीर तो म्हणलो इंडियांत भारी सगळी आसता कसल जाल्यार दूर करच्याक उपाय मेळटा खंय कसल कश्ट जाल्यार दूर जावपाक वाट मेळटा हें सगळें आयकलें हांव हांगा येयला म्हाका कोंकणी येता हांगा येवन जाल्यार तूं कोप वच्ची न्ही अरे देवा ते कोप वच्चू का म्हूण म्हाका आसय देखून ते खूप वचू का जायची कोरका तू ओपेम का म्हणून इन्वायट करते ना इन्वायट करा मागीर कशी येता तो ते कळना तशी कळना अशें चिंत देवान करचें म्हण तो देव कोप दितवे न्हय देवान भितर मस्त किंकर तो सगळें तांचे कडल्यान देव करयता जातना तांणी सगळे तुका तशें करतात कसो करतात तुवें तुगेल्या खंयचे बल आशिल्लें तें तूं तुज्यान कांय करूं जायना अशें म्हूण सांगिल्लें ताका खंय थोडीच करता तूं देवान दिना म्हाका पळोवप येता देवा म्हाका कांयच कळना म्हाका कांय शक्ती ना देखून तूं म्हाका दय कर अनुग्रह कर प्रार्थना करता म्हणजे दय कर मुगेल कोप उणी जाता अनुग्रह करता तशें करता कांय उणी जाता तुका कांय पण करता न्ही म्हळ्यार तशी सांगल्यार म्हाका ना जाल्यार तें कोप येनाशिल्लो कांयच करता कोप येनाशिल्लो प्लीज करता आसो आतां कितें आमी सांगलें सप्तऋषी विशय सांगलें सप्तऋषी काम बरें करता म्हणचे आशिल्लें तागेले वंशाचे आमी कांय ना सांगता काम बरें करता म्हूण आशपाची इच्छपाची ताचे खातीर आमी हें करता ती म्हणलें कणकणांचो पवित्र तस हांगा गुंजीत आसलो वारेंचो पवित्र तस स्वामीन हें क्षेत्र एक उपासना क्षेत्र जावका म्हूण सकड संकल्प करून हांगा उपासनेक विशेष महत्व दिल्लेलें आसा तशी हांगा वेदव्यासाक प्रतिश्ठ करून गुरुवर्याले निमित्ती तांगेले शिष्यवर्गान म्हळ्यार सगळे समाज उद्धार जावका म्हणून तसले एक दृश्य दवरून घेवन हांगा उपासनेक महत्व दिल्लेलें आसा तें उमेश भटमामान हांगा केलें तशें ह्या व्यासोपासने निमित्ती सगळे समाजाक ताजे प्रयोजन मेळ्ळां विशेष जावन ह्या 7 वर्षांचो भागवत पारायण करून यज्ञ इत्यादी करतलो सची ते सकड उपासनेचे प्रयोजन
मस्त हांगा समाजाचे दुसरे कडेचे आयल तसलं असं तांगते पुण्य मेळतले आता हांग मेळ्ळेले हांग सर्वांक देवान स्मरण करून प्रितीन आशीर्वाद करता काली देवाले अष्टमहिषीचे तांगेले कल्याण करजा नाशिल्ले विशय तागेले संसार कसले कितें म्हूण पळोवचे आयले नारदान तें कांय उलयनाशी तो ताजे भाशण गेलो तशी देवाल संसार व्हड देवालो रुक्मिणीलो पूत प्रद्युम्न ताका तागेले मावळ्याली चेली लग्न जाली तागेले पूत अनिरुद्ध तागेलेची रुक्मिणी नाथ ताका लग्न जाली ते अनिरुद्धाल ते लग्ना वेळेरी सगळी गेली रुक्मिणी विवाहा वेळेरी कृष्णान कोपान करतना रुक्मिणीले मीश अर्दी काडली आनी ताका अपमान केलो त्या वेळेर बळरामान भारी कोपलो कसल तुवें केलें अशें म्हणून आमगेले एका संबंदिकां भितर आमी करची मर्याद वय अशें म्हणून उलयलो रुक्मिणीन खुशाल केली म्हणून सांगून जुगार केली म्हणून खेळा बलराम म्हणून रुक्मिणी खेळू बसले खेळू बसले वेळेरी जिताम जिताम मळलो सुकिनी गेल्या म्हणटी बलरामाक अरे हांसवा म्हणून म्हणलो मागीर व्हड एक दवरलेले वेळेरी पण दवरलेले वेळेरी जिताम मळाल तो रुक्मी तो शुकणी म्हणकीच त्या वेळेर अशी जाली तो न्हय बलराम जोड पावला खूप येईल बलरामाक म्हाका अशें म्हणटा एक ताकान खैल मार पडो त्या वेळेर कृष्णान निंगिलें तूं ते दीस म्हाका खूप येयली मीश मात्र खाल्लेली आतां तूं ताका पेटयन म्हूण खयली अशें म्हूण सांगलें खुशाली म्हणटा खरी त्या प्रकाराचेर देवाले संसाराचो विशय जाल्यार सगळी लिला लील म्हणजे कारण कसं म्हणावी देवांक आनी मनशांक मस्त इतिहास देव म्हूण जावका जाल्यार प्रत्यक्ष परमात्माला अनुभव जावका ताजे फुडें देव म्हणात मनशांक अनुभव जावचे तागेले कर्मान गुणान मात्र विशेष अनुभव जावच्याक साध्य ना ते निमित्ती तशी देवाक अभिभव शिवाय अज्ञान येना गर्भ येना कसलें येना ते निमित्त बलराम शशावतारू ताका ओपन येवची ना तागेले विशयांत आमी तशें लेखचाना जाल्यार लिला तशी तें जाले नंतर मागीर देवाल एक विशेष एक प्रेमळ ज्ञान आशिल्लें एक तागेलें कितें व्हड एक उदार हृदय म्हणलें दाखोवचें कुचेला कुचेल तागेले बरशी येदे दीस म्हळ्यार एक 2 म्हयने भितर तागेले बरशी आशिल्लो तागेलो ओटू आशिल्लो तागेले बरशी राबून शिकला हें सगळें जालें तो जाल्यार भार श्रेष्ठ ब्राह्मण ताणें ब्राह्मण म्हळ्यार ब्राह्मण वृत्ती केल्या अयाचित केलें त्या प्रकाराचेर जीवन कोण अयाचित म्हळ्यार कांयपणी ते गाद्यांत कटॉफ जावं वचरी मागीर कांयपणी तें हाडचें आनी कांयपणी कसलें कोणें दिल्लें आनी मात्र घेवचें असल रितीन ना जाल्यार उपाशी म्हळ्यार तशें त्या प्रकाराचेर ताणें श्रेश्ठ ज्ञान आशिल्लें ऋत आनी म्हणटात तसलें श्रेश्ठ जीवन केलें ब्राह्मण कुचेल भारीची दुर्बळ जावच्या पुरो जाल्यार गुणान महागुण तागेली बायल ताज्या पयशी भारी गुणान श्रेश्ठ आशिल्ली चेडू वय देवान ताका तशें दिलें त्या प्रकाराचेर म्हाका ना म्हाका भूक लागल्या म्हाका पावनी अशें तशें तंट तक्रार करना ती चेडू देवान नाम तांकी देव कोपतो म्हण की पान पडली हांव केलें कबलें जाल्यार चूक जाली म्हणटात त्या प्रकाराचेर देवाल नामाक सर्व प्रकाराचेर भिव न्हू आशिल्लें तसलें तें कुटुंब एक दीस सारकें मना अशें दिसलें कृष्ण परमात्मा व्हड तुमगेले सहपाठी ताका वचून मेळ कानवें आनी कांयपणी ताका मेळेल मात्रान केन्नाय एक कश्ट आशिल्लें दूर जातलें आमकां अशें म्हूण सांगलें ताणें गजाल म्हळ्यार कशी जावो मेळची मेळनातील कसलेंय आसता देवान एक दर्शन द्या ताज्या आवड भाग्य कसं जावता हे जर म्हाका जाय न्ही त्या वेळेर शिक्षा आसन मोठो आशिल्लो आतां तो भाय गंभीर जावन रावणा रावता आसन भाय संतुश्ट आसतलो
कश की पळो चाक कश जाल की अशें म्हणून सांगता पळो कामणिले काखेन ते मेळ्ळा ते ताका इच्छा नाशिल्ली जाल्यार भायर सरतना वय गो आम देवाल दर्शना वतना कांय पण लाकवे लागीं घेवन वचूं काय नाकवे तेणें कांय पण कसांकी काण दिल्लें कांय आशिल्लें तें कसांकी पुसून कसांकी काण दिल्लें तें घेवन भायर चमकलो फोव म्हणटात मागीर थंय वचूं काय जालें रे देवान ताका दूर दोकून पळयतनाची धांवले खंय कृष्ण रुक्मिणीर उलोवन बशिलो त्या वेळेर धांवले आनी ताका भारी प्रितीन मोगान भितर आपोवन गेलो महाब्राह्मण हाजेर पूज केले रे आमगेलें घर तुमी सर्वय धन्य जाता ती हांगा भारी व्हड पुण्य मेळटा अशें म्हूण सांगून बसका तुवें म्हूण तागेले सिंहासनार बशिल्लो घेता आख्खो बाबा कशें करचें म्हूण कळना पूण तो बसलो बसले नंतर भाई गो महाब्राह्मणा पात कोर का आनी ताका रुक्मिणी बायसोन येयली आनी पातूचे सदन कोण सगळें तयार करून घेवन येयली त्या वेळेर बाग सगळी सत्यभामणी म्हणली म्हळ्यार तिणें मात्र पात कोण तिका मात्र मेळ्ळे अनुपूर भाग्य म्हाका आयज मेळका म्हूण तीनय तयार करून गेली पात पुजेची तें सांगतना पुराय जाण बाय मनशांनी तांगेले लेकाक पात पुजे तयार करून येयली हो बेशी कशी आसा बरे कृष्णा ह्यो पात पुज केन्ना जावचो रे कशी करचें रे अशें हांवें अशें म्हणलो त्या वेळेर कृष्णान बरें तूं भारी प्रितीन येयला महाब्राह्मणू तांकां पुराय जाणांची पुण्य जावं म्हणटना नाक्क म्हणचो बरें एका जार भर तूं पांय दूद पुसूचें केन्ना कितें दिसांचें कशें करचें अशें म्हणलो त्या वेळेर कृष्णान सांगलें खंय पण गो तूं पट्ट महेशी तुगे तें करता पातूच करता पुराय जाणां पावलें जाल्यार पात पुजेनी केली खंय भारी आनंदान स्वागत केलें थंय पात पूज करून बरें कांय पण हाडलें ना हांवें म्हाका कांय पण दिन हांवें हाका लेजी केली हागे फरकट आनी ते निशीन सगळी ते शिश करून गट्टी पण एक नमण्यारी लेजी निश करून सगळी लागवची आनी खंय तागेलें देश कावून घेतलें कृष्णान तागेलें खातें आशिल्लें तें पटोळ तांदूळ काडलें आनीक ते फोव कसलकी जाण आसत त्याला एक मुस्कान खावन असं खाय न्ही हांवें वैकुंठाधिपती व्हड परमात्मा असं खाय न्ही अशें म्हणटना ताका भक्तान हाडलेलें तें हाजेर कितले व्हड एक अभिमान कितली व्हड एक प्रिती कितली ताका एक नमुन्यारी एक तागेले कितलेच प्रकारारी प्रेमळपण म्हूण देखता जालें हें एक मुठ केल्यार पुरो आनीक खावपा म्हणून आनीक काडटा वतना आनी पुरो ताका दिलें सौब्याक तितलें पुरो आनी तें म्हाका जावका म्हूण सांगून रुक्मिणी हात धरलो म्हणटना देव परमात्मा कितलो परस आनंदान तागेले भक्तांक प्रीत करता म्हणे तागेले ते प्रितीचें व्हडपण ताणें भक्तांचेर दाखोवन तें वात्सल्यच व्हडपण भक्त वत्सल नेंबा बिरुद पोती हा मेळ्ळा म्हणटा तूं ताका भक्त वत्सल म्हणटा न्हू देवा म्हणटना म्हाका राग अशें म्हणटा केन्नाय तो सोडून घालना रामचंद्रान सांगलें हांव तुगेले रामा महापाप केल्या क्षम कर तुका शरण येता सोड नाका म्हणलें अभयम दितलें म्हणटा तसो देव सताक अभय दिवचो प्रेम कोर भारी प्रीत कोर केन्नाय जामतान उर्गास विसरूं ना एक फावटी तागेले प्रेमा पात्र जाले गेले रे मागीर ताका वैकुंठाक म्हण खंयतो तशी देवाक भजन करून बसल्या पुरो म्हण खंय त्या नमुन्यार तागेली प्रिती तत्व जावो हे सगळें जालें मस्त ताणें तें केलें मस्त प्रकाराचेर दैत्या मारले नाना प्रकाराक कोण जाले नंतर आनी कांय करूं आसवे अशें म्हूण आलोचन करतना हास म्हूण दिसता हास म्हूण दिसता मैथिल मिथिलाधीश राय तांगेच्या जाय आठयतस पूज करतस ताका तरी हांवें मेळ दर्शन दिली जाल्यार हांवें कोरका जाल्यार कर न्ही म्हूण जाय तुवें म्हूण देवा दिसली खंय तशी थंयच श्रुतदेव म्हणून कळ ब्राह्मण तो एक प्रकाराचेर देवाक पूज करतस
मिथिला म्हणजे भूरा बिहारा पुष्पूरा द्वारक म्हणे आनी एक चालू हे पूर्व ते पश्चिम जेथना ताणे वचली अशी तांकां दोग जाणांक दर्शन दिव का म्हणून देव भायर सरू सगळे भारताची दनिजा कृष्ण परमात्मान द्वारके आसतना केदार तागेले सभेली कशी वैकुंठाची श्वेत द्वीपाक महर्षी देवर्षी सगळे आसता तागेले स्तुत करता ते प्रकाराचे कृष्णाच्या दरबाराचेर पुरा महर्षीवर येताले ताणे सगळे येवन कृष्णाक दर्शन घेवचें कृष्णाक स्तुत करची कृष्णाक आशिर्वाद करताले म्हणचें तांचे तांकां प्रेमान उलोवचें हें तांकां भारी आनंद जातालो केन्नाय आसता ते ऋषीवर्य थोडे हांव अशें करता म्हणून आमी येता ती म्हणटा देव तांकां समेत घेवन भायर सरून गेला मिथिला नगर प्रवेश करता जाल्यार कृष्ण येता म्हणटना ताका संदेश मेळ्ळो की नगरी भायर ताका स्वागत करता म्हणून धाम आयलो मिथिलेश तेच प्रकार श्रुतदेव ब्राह्मण आयलो दोगेय जाणेले दिगोच नमस्कार घालो देवा आमचे अनुग्रह करता म्हणून आमी कांय तुगेले सांगली आश मात्र पावले म्हाका गुण मात्र घेतले जाल्यार तूं कोण संदेश दिल की तूं आमगेले हृदया भितर आसा तितून तुका मेळ्ळें जावन तूं आयला भारी आनंद तेंच्या कडेन येवका हांव दुर्बळो कांय पूण चळवळ जाल्यार क्षम करता येवका म्हूण श्रुतदेवानी सांगलें आनी मिथिलेशानी सांगलें एक वेळेर जाल्यार मिथिलेश देवा आपोवन घेवन गेलो आनी थंय व्हरून सगळे तांकां सगळे आगत स्वागत केलें आनी तांकां सगळे भायर सगळे सन्मान केलें ऋषींक देवाक अर्घ दिलें पूज केली आनी सगळें केलें तेच वेळेर पेलतांतुल्यान तो श्रुतदेवाचोय देव गेलो ते ऋषी गेले देव दोन जाण वचाक दोन न्ही सहस्र जाण ताका शक्य आसा ऋषी दोन जाणची कशी ऋषीक शक्य आसले देवाक शक्तीन कोणा अशक्य जायना त्या प्रकाराचे ऋषी दोन जाले आनी तांणी वचून सगळे तांगेले ते आगत स्वागत घेवन भारी दोगय जाणांनी भारी प्रितीन स्वागत केलें आनी त्या वेळेर ब्राह्मणांनी बरोच आशिर्वाद दिलो जाल्यार त्या वेळेर थंय आशिल्ले ब्राह्मण आनी हे आशिल्ले ब्राह्मण दोगांकय एक ऋषी आशिल्ले ताका दोनी कडेन गेल्या म्हणटा दिसता दोन रूप तांकां कशी जालें तांकां आगोत ना देवा लिहिला म्हणटना आमकां आगोत ना जाल्यार कशी कशी देवाक करता कशी पळयता कशी पावता म्हणलें सांगू जाय तशी देवान त्या श्रुतदेवाक आनीक ते मिथिलेशाक अनुग्रह केलो ताका विचित्र म्हणलें कशें तागेले भरशे आशिल्ले ते ऋषीवर्य दोन जावन दोन कडेन भायर सरून गेले दोन जावन दोन कडेन भायर सरून गेले देवा व्हडली महाशक्ती आसा तांकां दोन कडेन ताणें आगत स्वागत घेतल्या आदर घेतला पूज घेतला सत्कार घेतलो म्हणून तांकां अनुभव जाला अशें म्हणून सांगून भागवताक सांगलें म्हणटना देवाक कशी करता तो सांगू जायना त्या निमित्त देवान एक लिला महाव्हड उपनिषदां मस्त सांगतात चमकन तीन दूर पावता आशिल्ले कडेन राबून दूर आशिल्ले कडेन पळयता अशें सगळे सांगतात ते सगळे उपनिषदान जे अध्यात्म सांगल्या पुराणान सगळे ते कोण दाखयन देवाक हांव तें सत्य म्हूण दाखोवचे खातीर म्हणटना ते सगळे देवानी ती सगळी लिला कृष्णावतारान केल्या कृष्णावतार पूर्ण म्हणटात बा किंवा सगळे अपूर्ण अशें अर्थ न्हय नेहना नास्ति किंचना देवाला अवतारान दोन्ही ना सगळे एकच देवाला अवतार म्हळ्यार देवा सर्वांतर्यामी आशिल्ल्या एक कांयपणी कोणा थंय कांय दुश्टू ताज्यान कृष्ण आसा दृश्टान सांगता जाल्यार दुर्योधन ताणें तें हाजे वेळेर सांगलें जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्तिः जानामि अधर्मम न च मे निवृत्तिः कृष्णेन देवेन हृदिस्थितेन यथा नियुक्तोऽस्मि तथा करोमि कृष्णा तूं सांगता
तांक 5 घर पण दी मुक्का वल्या भितर बसता म्हाका काम सांगता जाल्यार भितर दिशिल्ल्या पावर चड तें हांवें करचें अशें म्हणटा तो जानामि धर्मम कृष्णा धर्म म्हाका शिकयला जाल्यार करूं जायना रे जानामि अधर्मम अधर्म म्हाका जाण गत आसा नचमे निवृत्ती ही तूं म्हाका सोडना कृष्णेन देवेन हृदय स्थितेन हृदया भितर बसून तूं कृष्ण कशी चलयता तशी चलची मात्र म्हाका शक्ती म्हूण दुर्योधनान सांगल्या आनी पांडवांक प्रत्यक्ष आसा तांकां तो चलयत म्हणटना पांडवांक युधिष्ठिराक धर्मराय धर्म अवतार तागे हृदया भितर बशिल्लो तो कृष्ण आनी दुर्योधन कलील अवतार तसल ते दुर्योधनाने हृदया भितर बशिल्ल्या कृष्णाक व्यत्यास खंडीत ना व्यत्यास ना देवाला व्यत्यास ना अवतारा मागीर कशें व्यत्यास येतलो खंडीत ना जाल्यार कृष्णावतारांत एक प्रत्येकता आसा